वयता थंयसर आमी झाडां लायता, पूण चडशे आमी पंचायतीन पळयता की गार्बेज गार्बेजीन आमकां पायल्स दिश्टी पडटा. सगळे पंचायती गार्बेज कलेक्ट खूब फेल जाले. सो तुमी कितें स्टेप्स घेतले आतां ह्यो सगळे गार्बेजी कलेक्ट करपाक? ती अंडर स्वच्छ भारत मिशन पयले कितली गार्बेज जाताली, आतां कितली जाता, पयले कितले एमआरएफ आसले, कितले आमचे लायक वावट प्लांट इन चिकालीम, कितले तसले प्लांट आहा. Some panchayats have done very well, some people are not doing the job. It is local self governance. It is the panchayats have to look after the garbage in their ward, in their panchayat area. ते करना, पूण आतां आमी फ्रेश डिरेक्शन इश्यू करतले. चिमला पळयत जाल्यार चिमला खंयचे भरपूर. पंचायतीचेर तुमी एक्शन घेतले आतां? कित्याक गार्बेजी सारक्यो कलेक्ट करिना जाल्यार कितें एक्शन घेतले तुमी? कित्याक वयता थंय आमकां बाबा, it is garbage. Local self governance. आमी कितें म्हूण एक्शन घेतले? सगल्यांक घरात हाडपाक काडना म्हूण कचरो? तेणी स्वताचें चिंतपा जाय, आमचें कर्तव्य कचरो काडपाचो. करिना. I am waiting for the change of heart. म्हणजे आपली विलेज क्लीन करपा जाय, आपली विलेज वॉर्ड क्लीन दवरपा जाय, हांव अपेक्षा करता. आनी कितें करतलो? पण हेची I will issue press circulars in that regard from government.